नमस्कार. गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार. हांव स्नेहा. आयच्या आवाज गोंयचो ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया आयच्यो हेडलायन्स. धोलार पडला बडी, गोंयभर शिगम्याक सुरवात. वचत थंय आयकुपाक मेळटा धोल आनी ताशांची घुमी. गोंयांत व्हडा उमेदीन आमदार मंत्र्यांनी तशेंच हेर लोकांनी एकामेकाक रंग लायत मनयली होळी. होळी मनयतना विसरूंक जायना गोंयची अस्मिताय, सांगता फातोडेचो आमदार विजय सरदेसाय. ऑशेल शिवोलेच्या झऱ्याकडेन जावपी 8 विलाच्या बांदकाम प्रकरणा वेल्यान सर्वोच्च न्यायालयान सरकाराक धाडली नोटीस. फुडली सुनावणी जातली 13 एप्रिलाक. मंत्री विश्वजिताच्या बंगल्या मुखार आंदोलन करपी आनी वावुरपी फुडाऱ्यांची चौकशी. सरकार आंदोलकांचो आवाज दामपाचो करता यत्न, समाज वावुरप्यांचो आरोप. उसगांवच्या थळाव्यांनी एकठांय येवन मंत्री विश्वजीत राणेक दिलो तेंको. दोनापावला तांच्या बंगल्यार मोर्चा वेल्ल्या आंदोलकांचो केलो खर निशेध, सांगतात उसगांवचे थळावे. कदंबा बस ड्रायव्हराच्या उणावाक लागून ईव्ही बशी आसात बंद. पगार वाडोवचो म्हूण ईव्ही कदंबा बस ड्रायव्हरांची मागणी. आता खबरो विस्तारान. ऑशेल शिवोले झऱ्याकडेन जावपी 8 विलाच्या बांदकाम प्रकरणात सर्वोच्च न्यायालयान गोंय सरकार आनी रारा कन्स्ट्रक्शनाच्या धन्याक नोटीस धाडल्या. या प्रकरणात उच्च न्यायालयान प्रकल्पाक मान्यतायेक आव्हान दिले. या बांदकामा खातीर पिवपाच्या उदका स्रोतांत धोको निर्माण जातलो असो दावो याचिकादारांनी केल्लो. सर्वोच्च न्यायालयान हाची दखल घेत संबंधिताक नोटीस जारी केल्या. या प्रकरणाची फुडली सुनावणी 13 एप्रिलाक जातली. कलम 39 आड नगर नियोजन मंत्री विश्वजीत राणे हाच्या बंगल्या मुखार आंदोलनात वांटेकार जाल्ल्या आंदोलकांची पणजे पुलीस स्टेशनात सोमारा चौकशी जाली. या चौकशेक फक्त विरोधकांचो आवाज चेपपाचो यत्न केला. मात पुलिसांनी एफआयआर प्रत अजून दिवंक नाशिल्ल्याचे, नेमके खंयच्या कारणा खातीर ही चौकशी जाता कसलीच कल्पना नाशिल्ल्याचे आंदोलकांनी सांगले. मंत्री विश्वजीत राणे हांच्या दोनापावल बंगल्या मुखार आंदोलनात वांटेकार जाल्ले समाज वावुरपी आनी राजकीय फुडाऱ्यांक पणजे पुलिसांनी समन्स धाडिल्ले. ह्या समन्सांक पाळो दीत समाज वावुरपी आनी फुडारी पणजे पुलीस स्टेशनात सकाळी 11 वरांचेर चौकशी खातीर हाजीर रावले. आरजीपीचे अध्यक्ष मनोज परब, काँग्रेस फुडारी सामील वळवयकार, गाकुवेदाचे अध्यक्ष गोविंद शिरोडकार तशेंच भंडारी समाजाचे फुडारी आनी समाज वावुरप्यांची सुमार वरभर पुलिसांनी चौकशी केली. चौकशी उपरांत उलयतना आंदोलनाचे फुडारपण करपी आरजीपीचे अध्यक्ष मनोज परब हांणी सांगले, नोंद केल्ली एफआयआर ही फकत पिडणूक. हे एफआयआरीत फुडें कितें सिद्ध जावपाचें ना. अशे गुन्यांव दाखल करून सरकार आंदोलन करप्यांचो आवाज दामपाचो यत्न करतात असो आरोप तांच्यांनी केलो. तशेंच पुलीस खातें राजकीय पक्ष जाला काय कितें असो प्रश्न अमित पालेकरान केलो. आयली समिलाक किंवा बाकीचे खुबशे एक्टिविस्ट जे आसा किंवा लिडर जे आसा ते नोटीस आयल्या. काल हांवें एक नोटीस केली की नोटीस इश्यूड बाय पणजी पुलीस स्टेशन अंडर 35 BNSS. पूण अपियरन्स कोणाक सांगला ओल्ड गोंय यो, कोणाक सांगला आक्षी यो. म्हणजे आज कायदो जो अस्तित्वान आसा BNS किंवा BNSS ताच्या अंडर पुलीस डिपार्टमेंटान काम करपाक जाय. ते पुलीस डिपार्टमेंट पॉलिटिकल पार्टी जाला काय अशें दिसूंक लागलें. कारण वी हॅव कॅप्ट इट ऑन रेकॉर्ड टुडे आनी रायटिंगान घालून दिला की ज्युरिस्डिक्शन जे आसा पयलीं म्हणजे एफआयआर कॉपी काल राती पर्यंत खंयच दिसनाशिल्ली लोड जाल्ली. इट शूड हॅव बीन डन लॉंग बॅक द डे एफआयआर वॉज रजिस्टर्ड. सो कितें आसा एलिगेशन ते अजून पर्यंत कोणाक खबर ना. कंप्लेंट कोणी केले, कितें केलें तीय कोणाक खबर ना. ताज्या भायर ज्यो नोटीसी काडटा दॅट इज इलिगल टू आस्क देम टू अपियर बिफोर एनी रँडम पुलीस स्टेशन. हे जे इन्व्हेस्टिगेशन जाता ते पणजे पुलीस स्टेशनाच्या हद्दीन करपाक जाय. कारण क्रायम पर्पोटेबली हॅज बीन कमिटेड इन पणजे पुलीस स्टेशन. सो ज्या तरेन लोकांक हॅरेसमेंट करपा खातीर जे एक्टिविस्ट किंवा जे लोक पार्टिसिपेट जाल्ले ह्या प्रोटेस्टा भितर तांचो हॅरेसमेंट करपा खातीर पुलीस स्टेशनां चूज केल्या तांणी की एकट्याक हांगा पळय, एकट्याक हांगा पळय. आनी कारण कितें गर्दी जातली म्हणून. आनी गर्दी जातली जर म्हणून जर तुमी हें करता जाल्यार कायदो कुशीकूच दवरा. गर्देच्या नेटानूच चलया आमी. ही परिस्थिती आज सरकारान हाडून दवरल्या.
पुलिसांनी आज जी कायदो सुवेवस्था ज्या तरेन पळोवपाक जाय आशिल्ली ते सोडून आज दीस विंडिक्टीव पॉलिटिक्स भारतीय जनता पार्टीन चलयल्या ताजो एक घटक आज पुलीस जाला. आज एंटायर पणजे पुलीस स्टेशन इज ओनली बिझी इन रेकॉर्डिंग स्टेटमेंट्स, कॉलिंग समनिंग हे तेंचे इन्व्हेस्टिगेशन झिरो जाला. फक्त हेच पॉलिटिकल हॅरेसमेंट जो चीफ मिनिस्टरान स्टेटमेंट केल्लो की हे सगळे फेक केस रे आपूण भायर पळयतलो, आय वील सेटल दीस, अँड दॅट अश्युरन्स वॉज गिवन टू विरेश बाब. बट एक्झॅक्टली एक्टींग ऑपोजीट टू दॅट फटिंगपणा करून चीफ मिनिस्टरान हे जे FIR 2 दिसां मागीर रजिस्टर केला करून घेतला आनी आज जो हॅरेसमेंट चलयला लोकांचो तो पळयत जाल्यार म्हाका दिसता हे 1,500 लोकांनी पणजे पुलीस स्टेशनार येवंक जाय आनी पणजे पुलीस स्टेशनार येवन सांगपाक जाय आमकां अरेस्ट करा. दॅट इज द वे इट शूड बी. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक TV. उसगांवच्या थळाव्यांनी मंत्री विश्वजीत राणेक तेंको दीत एकठांय येवन दोनापावलात त्याच्या बंगल्यार मोर्चा वेल्ल्या आंदोलकांचो खर निशेध केला. कलम 39 रद्द करपाची मागणी करपी ह्या आंदोलना फाटल्यान काय राजकीय हेतू आसा असो आरोप थळाव्या लोकांनी केला. उदरगतीच्या कामाड अशें आंदोलन करप योग्य न्हय. असले प्रकार आमी मुखार खपोवन घेवचे नात. मंत्री राणे फाटल्यान आमी ठामपणान उबे रावतले अशें उसगांवच्या लोकांनी स्पश्ट केला. दोनापावला मंत्री विश्वजीत राणेच्या बंगल्या भायर मोर्चा वेल्ल्या आंदोलकांचो उसगांवच्या थळाव्यांनी खर निशेध केला. कलम 29 रद्द करपाची मागणी करपी ह्या आंदोलना फाटल्यान काय राजकीय हेतू आसा असो आरोप थळाव्या लोकांनी केला. सोमारा उसगांवच्या थळाव्यांनी एकठांय येवन मंत्री राणेच्या फावरान आपली भूमिका स्पश्ट केली. उदरगतीच्या कामाक आडमेळी हाडपी अशा आंदोलनाक उसगांवकार तेंको दिवचे नात. पूण मंत्री राणे हाणें घेतिल्ल्या निर्णयाक लागून वाठाराच्या उदरगतीक उर्बा मेळ्ळ्या अशें थळाव्या लोकांनी सांगले. देखून कसलोय दबाव आसलो तरी आमी ताच्या फाटल्यान खंबीरपणान उबे रावतले अशें उसगांवकारांनी सांगले. विश्वजीत राणे आमचो आमदार, आमच्या मतदारसंघाचो आमदार, आमचो मिनिस्टर. आमी कोणाकूच काय म्हणूंक दिवचे ना. दोस्तानो, हे आमी मॅसेज घेवन आमी सगळ्यांनी एक रावपाचो आमी प्रयत्न करूया. विश्वजीत राणेन खंयचो गोवा विकूंक काडलो? विश्वजीत राणेन खंय राती भितर आपल्या घरा कडेन रावन तेणी हे केलें, झोनींग चेंज केलें. हर मनशाक हे आसा, अधिकार आसा. आपले जे हे आसा ते म्हाका म्हाजे चुकलां, म्हाका तुमी सारकें करून दिवचें म्हणून की आमी विश्वजिताच्या फाटल्यान आसतले. गरज पडल्यार समज जर जालें जाल्यार आमी बी सेक्युरिटी दितले. तेणी जे सावड्ड्याचे उलयला, सावड्ड्याच्या 70 उलयला ते बी आमी खरें करतले. तेजे संरक्षण करपाक जर आमकां जर कळ्ळें जाल्यार आमी तेज्या पयलीं तेज्या घरा कडेन वचून रावतले. रावतले मरे? म्हणून सांगता, कोणी तेका कमी लेखचो न्ही आनी तो कोणाक असो आदर कोणाक दिवं ना. विश्वजीत राणे आमचो आमदार, आमच्या मतदारसंघाचो आमदार, आमचो मिनिस्टर. आमी कोणाकूच काय म्हणूंक दिवचे ना. दोस्तानो, हे आमी मॅसेज घेवन आमी सगळ्यांनी एक रावपाचो आमी प्रयत्न करूया की आमी विश्वजीत राणे फाटल्यान चट्टाना सारखे, पहाडा सारखे आमी उबे रावतले आनी तो जो डिसिजन जे कितें घेता ते आमी मान्य करतले. सगळ्यांक ह्या गोष्टीचो राग येयल्लो आसा. कारण हे तेंच्यांनी जे कितें केलें, ह्या लोकांनी जे तेच्या घराचेर मोर्चा व्हेलो, नाका ते केले, तेजे बळी केली तयार कसं, हे योग्य न्हू. हे तेंच्यांनी जे कितें केल्लें आसा पळय ते सामके तेंचे रोम आसा आनी ते तेंकाच भोगचे पडटले. आनी हांव ते गोष्टीचेर सामको तेंचेर निशेध करता. आज जी ही सभा घेतल्या, निषेध सभा, ही बाबाच्या जावं पिये जावं आनी कोण बाबा ही कोणाकूच खबर ना. हे तुमकां हांव ह्या देवाच्या प्रांगणात रावन सांगता की तुम्ही हेजेर विचार करतो. हो स्वता जावन ह्या लोकांनी निश्चय केला की आम्ही निषेध सभा घेऊया म्हणून. तर ताका मर्यादा असता, ताका जागे असता आणि ही मर्यादा आणि हे जागे हांचे भान न दवरता त्यांच्या खासगी प्रॉपर्टीचेर, जे त्यांच्या बंगल्याचेर ज्यो घडामोडी जाले आणि जे वाईट कामां जाली त्यांचे सगळ्यांचे आमी हांगासर निषेध करता. आमी उसगांवच्या वतीनसून सगळे निषेध करता. हेच्यान फुडें असली खंयचीच गजाल आमी खपोवन घेवची ना. बाबा तुम आगे बढ़ो, बाबा तुम आगे बढ़ो. गोमंतक TV खातीर एकनाथ खेडेकार.
कदंबा बस ड्रायव्हरांच्या उणावाक लागून ईव्ही बशी बंद आसात अशी माहिती सुत्राकडल्यान गोमंतक टीव्हीक मेळिल्ली. या गजालीची पुष्टी करपा खातीर गोंय कदंब महामंडळाचे व्यवस्थापक संचालक रोहन कास्कर हाका संपर्क केलो. आदी ईव्ही बशीचे ड्रायव्हर ओटी करताले तेन्ना कामकाज सुरळीत चलताले. मात आता ओटी करपाक ड्रायव्हरांनी बंद केल्ल्यान तशेंच ड्रायव्हरांची कोर्टात पगारवाडीचे केस सुरू आशिल्ल्यान बशी बंद दवरच्यो पडटा अशी माहिती कास्करान दिली. पळयात पुराय बातमी. ईव्ही बस ड्रायव्हरांची नेमणूक खाजगी कंपनींनी केला. तसेच तांचो पगार वाडचो म्हूण कामगार न्यायालयात तांची केसूय सुरू आसा. हाका लागून प्रवाशांची गैरसोय जाता. हो प्रश्न बेगोबेग सुटावो जावचो खातीर कदंबा महामंडळान संबंधीत कंपनी कडेन उलोवप लेगीत केला. हातूंत KTCLची कसलीच चूक ना आनी नियोजीत वेळापत्रक प्रमाणे सेवा चालू उरची हे खातीर कंपनीन गरजेची पावलां उबारपाची गरज आसा अशें गोंय कदंबा महामंडळाचे व्यवस्थापक संचालक रोहन कास्करान सांगले. मजगती ईव्ही बस ड्रायव्हर संपार वचपाचे आसात अशी माहिती सुत्रां कडल्यान गोमंतक टीव्हीक मेळ्ळा. इश्यू कितें आहा तेंचो की सध्या आतां ते डबल ड्युटी दिवन तांकां ते शेड्यूल चलयताले ईव्हीचे. सो बिकॉज ऑफ दॅट इश्यू आमचो लेबर कोर्टान सो ते आतां डबल ड्युटी कोण करिना ड्रायव्हर. कळ्ळें न्हू. सो डबल ड्युटी करिना म्हणटकीर तांकां ड्रायव्हर ते कमी पडटा टू ऑपरेट द बसीस. ओके. सो तेका लागून ते शेड्यूल थोडे मदीं बंद जाता. थोड्या दिसा 10 आसता, 5 आसता, 15 जाता. काल संडे म्हणून चड आसले. पण तो म्हाका दिसता इश्यू आमी उलयला कंपनी कडेन इश्यू सॉल्व जावपाक जाय जाता ते बेगीन तो. ओके. सो हे खंयचे शटल सर्व्हिस बंद जाला की नॉर्मल जे शटल ना ईव्ही. ईव्ही. सो टोटल कितले बसीस बंद जाला सध्या? ती बंद अशें जावंक ना ते चालू आसतात. आयज सपोज काल सपोज संडे कोण ड्रायव्हर कमी आसता नॉर्मली आमचे. सो काल चड आसले. आयज मे बी कमी आसतले खूब पण असं. आयज कितके आहा रेट? अरावंड आयज 15. तोच तो तुका सांगला पळय ड्रायव्हर येवंक नाका शेड्यूल बंद पडटा. आयज 15 आयजता. सो हेजो इश्यू जायना KTCक कितें? जाता ये सांग. तो मागीर थंयची बस चलना न्हू. ड्रायव्हरच येयना तो तेंचो. एक्चुअली ड्रायव्हर तो प्रायव्हेट आसता. हे सगळे ड्रायव्हर प्रायव्हेट. प्रायव्हेट आमचो ड्रायव्हर न्हू तो. प्रायव्हेट ड्रायव्हर एज पर एग्रीमेंट आमी मारला पळय विथ ई बसीस ती. ओके. सो तेजे कंडक्टर आमचो आसता KTCL आनी ड्रायव्हर प्रायव्हेट कंपनीचो आसता. सो बिकॉज ऑफ सम इश्यूज तेंचो सद्या इश्यूज चालू रिगार्डिंग पेमेंट आनी कितें कितें. पण जातले सॉल्व जातलो इश्यू तो. बिकॉज अशेंय आयकूंक येता की ते प्रोटेस्टार वचपाचे आहा म्हणून ईव्ही ड्रायव्हर बिकॉज ऑफ दीस इश्यू म्हणून. ना पळय आतां बसीन ड्रायव्हर घालप हे काम कंपनीचें. ओके. आमी तेंचे कडेन आहा. आमी तांकां नोटीसूय काडलेली आहा कंपनीक. बट हेतून लोकांक इनकन्विनियन्स जाता सो तेजे सोल्युशन तुमी कितें काडलां? ना तेच तांकां सांगला की आमी नोटीस तीच काडला की तुमचे काम आहा बाबा बसी ऑपरेट करपाचे. आमचे सायडीसून आमी काय फळ ना. सो तेंच्यांनी बसी कशे करून ऑपरेट करपाक जाय. आतां 10 ड्रायव्हर आसा सो डबल ड्युटी करून ते 10चे चड बस चलयताले. कमी ड्रायव्हर ते तांकां चड पयशे येताले मागीर एक्स्ट्रा काम करता म्हणून. आतां त्या ड्रायव्हरांनी सांगला की बाबा आमी एक्स्ट्रा काम करचे ना. सो तांकां ते ड्रायव्हर कमी पडले. सो तांकां ड्रायव्हर कमी पडला. कंपनी ड्रायव्हर कमी पडले. ड्रायव्हर तूं रिक्रूट करता जाल्यार मातसो टायम वयतात न्हू. सो तेंचे ते इन प्रोसेस आहा ते. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. गोंय राज्यात खेळा मळार एक नवो इतिहास रचलो. भारताची पहिली बीच स्प्रिंट नॅशनल रोईंग आनी स्कलिंग स्पर्धा दोनापावला हांगा वांयगिणी दर्यादेगेर घडोवन हाडली. 19 राज्यां आनी संरक्षण दळांनी हातूंत वांटो घेतलो. स्पर्धेच्या निमण्या दिसा भारतीय नौदळान चॅम्पियनशीप ट्रॉफी जिखली. या यशस्वी आयोजनाक लागून गोंयांत दर्यादेगेवेल्या खेळा खातीर एक मुखेल राष्ट्रीय केंद्र ठसो उमटायला. गोंय राज्यात खेळा मळार एक नवो इतिहास रचलो. भारताची पहिली बीच स्प्रिंट नॅशनल रोईंग आनी स्कलिंग स्पर्धा दोनापावला वांयगिणी दर्यादेगेर घडोवन हाडली. ही स्पर्धा भारतांतल्या ऑलिंपिक मान्यताय प्राप्त आशिल्ल्या बीच स्प्रिंट कोस्टल रोविंग फॉर्मेटात आयोजीत जावपी पहिली राष्ट्रीय पातळेवयली स्पर्धा आशिल्ली. ही स्पर्धा रोविंग फेडरेशन ऑफ इंडिया खाला आयोजीत केल्ली. रोविंग आनी स्कलिंग असोसिएशन दी गोवा, स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी ऑफ गोवा आनी डायरेक्टरेट ऑफ स्पोर्ट्स अँड यूथ अफेअर्स
गोवा सरकार हांच्या जोड पालवान ती घडोवन हाडिल्ली. ह्या स्पर्धेक स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी ऑफ इंडियाचे समर्थन लाभले. तशेंच गोवा पर्यटन विकास महामंडळ आणि माहिती आणि जनसंपर्क विभाग गोवा सरकार हाचोय हातभार लागलो. 19 राज्यांतले पंगड आणि संरक्षण दळांनी हातूंत वांटो घेतलो. 26 फेब्रुवारी चल्ल्या उक्तावण सुवाळ्याक खेळां आणि युवा व्यवहार संचालनालयाचे संचालक अजय गावडे हजर आशिल्ले. खेळां मंत्री रमेश तवडकार आणि स्पर्धेच्या संघटनात्मक दर्जाची आणि उंचेल्या पावड्याची तोखणाय केली. स्पर्धेच्या निमण्या दिसा भारतीय नौदळान चॅम्पियनशिप ट्रॉफी जिंकली. बायलांच्या विभागात महाराष्ट्राक पद्मभूषण मनोहर पर्रीकार रोलिंग ट्रॉफी फावो जाली. 28 तारखेक जाल्ल्या समारोप सुवाळ्याक भारतीय ऑलिंपिक संघटनेचे कार्यकारी मंडळ सदस्य अमिताभ शर्मा मुखेल सोयरे म्हूण उपस्थित आशिल्ले. या यशस्वी स्पर्धेच्या माध्यमांतल्यान गोंय दर्यादेगेवयल्या खेळा खातीर एक मुखेल केंद्र म्हूण थाळपाक लागला. गोमंतक टीव्ही खातीर गौरेश परब आमोणकर. राज्यात सोमारा 2 अपघात जाले. पर्रा आसगाव रस्त्यार फॉर्च्युनर आणि एक्टिवा स्कूटरी मदीं अपघात जालो. फॉर्च्युनर चलोवप्यान एक्टिवा चलोवप्याक धक्को दिल्ल्यान चालक आणि फाटल्यान बशिल्लो जखमी जाला. स्कूटर चलोवपी चुकीच्या दिकेन वतालो देखून अपघात घडलो. जाल्यार दुसऱ्या अपघात पेटके धारबांदोडा वाठारात 2 गाडयांची समोरासमोर टक्कर जाल्ल्यान अपघात जालो. सुदैवान कोणाकूच दुखापत जावंक ना. पुलिसांनी अपघाताचो पंचनामोय केलो. नमस्कार. आम्ही पेटके दारबंदोडे हांगा आसा, जे जाग्यार 2 कार मदीं हांगा समोरा समोर अपघात जाला. एक कार उजगांवच्यान दारबंदोड्या दिशेन वयताली आणि दुसरी कर्नाटकाची गाडी ती मोलेंच्यान हांगा फोंडे दिशेन वयताली. पळोवपाक गेल्यार जी कर्नाटकाची गाडी आसा तेजी गाडयेचो धक्को हांगा मदीं मारलेलो आसा. जी रॉंग वे चुकोवन ती दुसरे सायडीच्यान हांवें मारलेली आसा. आनी ते गाडयेचो दोनूय हे गाडयेचोय दर्शनी भाव सबंद गेल्लो आसा आनी त्यो गाडयेचो दर्शनी भाग गेल्लो आसा. जेन्ना हांगा मोठ्या प्रमाणान दोगांकूय लुकसाण जरी जालां कारीचें, पूण कोणाक कांय जावना. सद्याक हांगा फोंडा पुलीस जे आसा ते हांगा पावल्ले आसा. त्या घटनेचो तेंच्यांनी पंचनाम केला आनी दोनूय गाडयो सद्याक तरी ते आउटपोस्टार व्हरून दवरपाच्या तयारेन आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर दारबोणच्यान एकनाथ खेडेकर. मावळिंगे वाठारांत एका भुसारी दुकानाक उजो लागून दुकानाचो गोबर जालो. आयतारा मध्यान रात्री घडिल्ले हे घडणुकेत 8 लाखां परस चड रुपयाचे मालमत्तेचे लुकसाण जाल्ल्याचो अदमास आसा. वेळारूच उजो पालोवपी दळाक यश आयिल्ल्यान व्हडलो अनर्थ टळ्ळो. उजो लागिल्ल्या त्या दुकानाक कुशीक घर आनी पिठाची किरण आसा. मावळिंगे वाठारांत एका भुसारी दुकानाक उजो लागपाची घडणूक घडली. ही घडणूक आयतारा मध्यान राती 2 वरांचेर घडली. उज्याची खबर मेळटकीच दिवचलच्या उजो पालोवपी दळाच्या जवानांनी घडणूक थळार धांव मारली. तो मेरेन पुराय दुकानांक पेट घेतिल्ली. उज्याचेर नियंत्रण हाडपा खातीर 2 बॉम्ब वापरचे पडले. सुमार 2.5 वरां यत्न केल्या उपरांत उजो पालोवपी दळाच्या जवानांक येस आयले. ह्या उज्यात दुकानांतले सगळे सामान तशेंच फर्निचर आनी पाखे जळ्ळे. शॉर्ट सर्किटा लागून उजो लागला आसूय असो अदमास उजो पालोवपी दळाच्या जवानांनी उक्तायला. कसले शॉप आसले? जनरल स्टोर. कितकेशे लॉस जाता ते आतां इश्ट लायक तरी जाताले कमीत ते. कित्याक जाणा तूं वयले सगळे आमचे सिलींग आसले पत्र्याचे आनी नळे आनी हे वाश्याचे. परत 2 हेजी आसल्यो आमच्यो वुडन पत्रे फर्निचरचे 2 आलमाऱ्यो व्हडल्यो. ते एक गोदरेज आनी हे 2 रॅक आसले हांगा. आनी हांगा टेबल आसलो कावंटर हेजो. दुकानातले सामान सगळे जळ्ळे. सगळे जालें. आजी सांगला आनी पयलींच ते एक्स्ट्रा हाडून दवरलेलो. पण सादारण म्हाका एक सांग तुमकां केन्ना कळोवंक जालो सर? आमकां फोन केलो न्हू. आमी थंय रावता चेक पोस्टाचेर. म्हणजे सबंद काबार. आनी कोणाक कितें जावंक ना सायडीक? ना तशें कांय ना. ते आमी पंप मारतलो म्हटल्यार आमचो पंप स्टार्ट जायना. वायर जळयली. मागीर फायर ब्रिगेडीन हे केलें. लेट येयली फायर ब्रिगेड. रिजन कितें दिसता तुमकां कसले तेज्या खातीर जालें? रिजन म्हटल्यार एक्झॅक्ट तशें कळना. पूण जास्त करून आनी कितें जातलें शॉर्ट सर्किट जातलें. बाकी हांव दिवस लायना.
कित्याक तो रातचे बुजता म्हणून ते जायना. कितक्यो गाडी येयल्ले फायर स्टेशनाचेर? दोन गाडी पयली गेली मागीर राती 2:33 मिनटां आमकां फोन आयलो की म्हाळोगे शॉपाक उजो लागला. आमी रोखडे टर्न आउट करून म्हाळोगे गेले तर सातेरीच्या देवळाच्या ऑपोजीट थंय शॉप आसलें आनी हे आसलें कितें घर आसलें आनी गिरण पिठाची गिरण आसली. शॉप जो ते कंप्लीट म्हणजे बरोच पयलीं उजो लागला आसतलो. आमकां 2:33 आमकां मातसो कॉल आयलो. आमी रोखडे 7-8 मिनटांनी थंय पावले. पूण थंय वयता जाल्यार तो उजो बरोच पेट्टालो आनी मागीर आमी उजो पळोवपाक स्टार्ट केलो आनी आमकां लक्षांत आयलें की एके गाडयेन उजो जावपाचो ना. तेन्ना दुसरे आमी वॉटर टेंडर मारले आनी दुसरे वॉटर टेंडर दोनूय वॉटर टेंडर घेवन आमी उजो घालपाक स्टार्ट केली. लॉस आमी एस्टिमेट आमी करूंक जाय. गोमंतक टीव्ही खातीर तुकाराम सावंत. पाटो पणजेच्या पासपोर्ट भवन इमारतीक बॉम्बान उडोवपाची धमकी ईमेला वरवीं एका अनवळखी मनशान दिली. धमकेची ईमेल आयले उपरांत कार्यालयातल्या कर्मचाऱ्यांनी पुलिशेक आनी बॉम्ब स्क्वॉडाक कळीत केले. इमारतीत आशिल्ल्या सगळ्या कर्मचाऱ्यांक भायर काडले. उपरांत पुलीस तशेंच बॉम्ब स्क्वॉड पथकान पासपोर्ट भवनात वचून पुराय इमारतीची तपासणी केली पूण तांकां थंय कांयच सापडलें ना. देखून असल्या फटवणुकीची धमकेविशीं भिवपाची आनी काळजी करपाची गरज ना अशें बॉम्ब स्क्वॉडाच्या अधिकाऱ्यांनी सांगले. मजगतीं दिल्लीच्या 3 स्कुलांनी लेगीत बॉम्ब दिल्ल्याची आनी आशिल्ल्याची ईमेल आयिल्ली. चेक केले जस्ट ईमेल थ्रेट कॉल बट नथिंग वाज फाउंड. just check all the devices. And we say it is a aux call म्हणू शकता. This no call. ऑक्स कॉल नो ईमेल असेल ईमेल नो ईमेल. सो तुम्ही आता सायबर क्रायमाक धाडलेले आहा? I am from bomb squad. Bomb squad. Exactly. Building is safe right now. Thank you. खंयच्यान ईमेल बी येयल्या तुमकां कितें कळ्ळां? Email received, but let him answer. He will be in better position to answer. Email. ओके. Let him answer detail. यू फ्रॉम बॉम्ब स्क्वॉड नो? Bomb squad. वेन तुमी एंटर जाता पळय तेन्ना लोक हांगाच आहा. लोक कोणी सिरियसलीच घेवंक ना की हांकां काडपाचें काम कोणाचें? मीटराच्या डिस्टन्साच्या भायर आसूंक जाय न्ही. काडपाचें काम कोणाचें हांकां लोकांक एव्हॅक्युएट केलें? So they have told them. जिस तरह से ये धमकी मिली है अचानक से इस तरह से हड़कंप मचा, किस तरह से देख रहे हो? क्या अभी लोग सुरक्षित हैं? क्या कुछ पाया गया है? Nothing was found. Let's check thoroughly. कुछ नहीं मिला. रावणफोंड वाठारात पुलाचें काम सुरू आसतना मुखेल उदकाची पायपलायन फुटपाची घडणूक घडली. पायपलायन फुटिल्ल्यान हजारांनी लिटर उदक इबाड जालें. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण पायपलायन फुटल्या उपरांत बरोच वेळ उदक रस्त्यार व्हांवतालें. मात घडणूक थळार एकूय संबंदीत अधिकारी वा कर्मचारी नाशिल्ल्यान नागरिकांनी तिडक उक्तायली. देखून संबंदितान ह्या प्रकारान लक्ष दिवन ही उदका पायपलायन बेगोबेग दुरुस्त करची अशी मागणी थळाव्यांनी केल्या. आता रावणफोंडार आसा तो सेकंड आमचो एक ब्रिज बांदता पळय थंय तेंच्यांनी JCB मारून ती साळावलीची पायपलायन एटलीस्ट म्हाका दिसता 1/2 मीटर पायपाची पायपलायन ती तेंच्यांनी फोडून उडयल्या. 2 वरां जाली हांगा. एक WRDचो कोण पावलो ना, PWDचो कोण हांगा ते काम करपी येयले ना. 2 वरां जाली. हजारांनी लिटर उदक नावेली सायडीन व्हांवून वयता. तेंचे कडेन प्रॉपर प्लॅनूय ना. ते खबर ना आतां ते पायपलायन आहा म्हणून. कसली काम करता ते? आतां घेवन बसल्या ते उबे आहा सगळे ते. कोण कांय हालचाल करना. आतां फाल्यां केन्ना कितें जालें इतले डीप फोडून ते रिपेर करपाक भरपूर त्रास. तेन्ना गव्हर्मेंटान हेचेर एक्शन घेवचें ताबडतोब.
आणि त्यांना फायन मारता त्यांचा असे म्हणजे उदका पाईपलाईन ते हायवे कोणा घालून ते वयर दुसरो हायवे करता त्याच्या वयर हय आता ही मेन झाडावल्याची पायपलायन तिका स्पेस दवरपाक जाय आशिल्लो केन्नाय आता ती पायपलायनीच्या वयर ते आता काम करतले आणि ते सगळे पुरवून उडयतले तुका दिसता ती पहिली पाईपलाईन शिफ्ट करूंक जाय आशिल्ली हय पायपलायनी कितें तरी इंजिनियरान उपाय काडपाक जाय आमी इंजिनियर न्ही आमी जनरल पब्लीक आमकां ते दूख लागता इतल्या हजारांनी उदक कशें आतां पळय कोणूच ना ते कोणूच ना तेंच्यान ते जेसीबीचो हे ब्रेकर घालून बकेट लावून ते आतां हायड केला राज्यात वाचन संस्कृतीक चालना दिवपा खातीर मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांणी आपली म्हत्वाची घोशणा दिली. राज्यातल्या सगळ्या पंचायत आणि नगरपालिका क्षेत्रात वत ते 168 लायब्ररी स्थापन करपाचो सरकाराचो विचार आसा. तशेंच हातूंतल्यो 20 लायब्ररी पयलीं सुरू केल्ल्याचे मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगले. फोंड्या नगरपालिका क्षेत्रात नूतनीकरण केल्ल्या लायब्ररीचे उक्तावण केले उपरांत मुख्यमंत्री उलयलो. अप्रॉक्सिमेटली गोंयांत खरें म्हणजे ही थोडीशी ल्हान लायब्ररी जाली. हांवें म्हज्या डायरेक्टर ITची आतांच सांगला की तांचो रिडींग रूम सायडीक आहा पळय न्ही तोय तुमकां डेव्हलप करून मेळटलो. म्हणजे जाणटेल्यांक भायर बसपाची गरज ना, तांकां पूर्ण रिडींग रूम हो आमी फुडल्या म्हयन्या भितर फुडल्या एका म्हयन्याच्या भितर एक्सटेन्शन ऑफ दीस रिडींग रूम चूक तुमचीच आशिल्ली कारण तुमी आमकां ल्हान स्पेस दिलो. आतां उरलेलो विरेंद्राक आतां ती बरी जाल्या उपरांत दिसलें की आनीकूय डेव्हलप जावपाक जाय म्हणून ती विरेंद्राक आतांच सांगला हांवें उरलेल्या रुमाचें रेजोल्युशन घे आनी डायरेक्टर ITची कडेन ती आमी टायम स्लॉट घेवन हांगासर येवन आपलो स्टडी करपा खातीर तांकां टायम स्लॉट दितले. तुमी जर टायम एक्सटेन्शन मागत जाल्यार आमचें म्हणणें तर आसा 6 उपरांत सुद्दां लायब्ररी ओपन दवरपाक कांयच हरकत ना. तांकां 8 पर्यंत 10 पर्यंत लायब्ररीन अभ्यास करपाक जाय. तांकां ही लायब्ररी ओपन करून तांकां स्टडी करपा खातीर रातचो 10 पर्यंत सुद्दां तांकां स्टडी करपा खातीर दिवचो जेणे करून बुक्स वापरप आनी स्टडी करप अशा दोनूय कन्सेप्ट मे सुरू केल्या. पुराय गोंयांत अशा पद्दतीच्यो आमी ऑल टुगेदर कितल्यो 168 लायब्ररीज करपाच्यो आहा. 168 म्हणजे ऑन एन एवरेज एके पंचायतीक एक एके म्युनिसिपालिटीक एक अश्यो लायब्ररीज करपाच्यो आहा. फक्त पंचायतीं कडल्यानूच अजून सहकार्य तितकें मेळना म्हणून कमी उरल्या. आतां पर्यंत आमी जवळपास 20 लायब्ररी कंप्लीट केल्यो. 168 लायब्ररीज आमकां कंप्लीट करपाक जाय. ताच्या खातीर म्हजें सरळ म्हणणें आहा की ग्रामपंचायतींनी इनिशिएटीव्ह घेवची. आपल्या भागात बऱ्या कॉमन प्लेसीचेर जी शाळा बंद पडलेली आसा जाल्यार ती शाळा दाखोवची. अदरवायज आमचे गव्हर्मेंट हायस्कूल आनी गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कूल हांच्यांनी इनिशिएटीव्ह घेवन त्या पंचायतीचो रेजोल्युशन घेवन आमच्या कडेन बेगिनात बेगीन दिवचो. 168 लायब्ररीज गोंयांत जर अश्यो जाल्यो जाल्यार विचार करात की कितलें वातावरण चेंज जातलें तें, कितले भुरग्यांक आमी पोशक शिकपा खातीर आनी वाचपा खातीर अशें एक वातावरण क्रिएट करतले. आवाज गोंयचो बुलेटीन हांगाच सोंपता. हांव स्नेहा तुमचो निरोप घेता. अशाच अपडेटेड खबरां खातीर आनी खाशेल्ल्या कार्यावळी खातीर पळयत रावात गोमंतक TV. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्श तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक TV.